प्रितीच्या भयणी बाबांनो, जेजू भाशेन समाजाचे देगेर आसलोल्यांक काकलूत दाखोवंक हो आयचो विशय आमकां उलो मारता. ह्या दिसांनी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचें एक्सपोजिशन चालू आसा आनी संवसाराच्या देगेर थावन संवसाराच्या शिमांतीन सगळ्या शिमांक थावन आमच्या भारताच्या शिमांत सगळ्याक थावन लोक येता भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचें दर्शन घेवंक, ताका मान दिवंक आनी ताचे वरवीं देवाक भोसूंक येता. खरें म्हळ्यार जें ह्या भाग्यवंतान आपल्या जिवितांत अनुभवलें आनी परगटलें तें आयज मेरेन तो करीत आसा. जेन्ना ताच्या जिवितांत ताका आपणाचें चिंतूंक, आपणाचें बरेंपण मनांत हाडून तो आपलो फुडार, आपलो कॅरियर बांदूंक सोदी, तेन्ना देवान ताका आपयलो न्हूच फकत आपणा खातीर वावरूंक, पूण समाजाच्या संवसाराच्या देगेर आसलोल्यांक, भायर आयलोल्यांक, पयस पयस आसलोल्यांक देवाचो मोग, देवाची काकलूत ताणें दाखोवंक. ही ताणें आपणें पयलीं अनुभवली आनी दुसऱ्यांक परगटूंक तो वावुरलो. आनी आतां मेरेन स्वर्गार रावन ही आपले रॅलिकां वरवीं लोकांक तो जेजूशी ओडून हाडटा आतां मेरेन. हालींच म्हाका एक जायते लोक थंयसर सांगता काथेद्रालांत ह्या भाग्यवंताची ओचुऱ्यां जातात तीं. हालींच म्हाका 3 तारखेर डिसेंबराची 2024 ह्या वर्साक एक केरळाचे वस्तोरेन आपली गोवायकी बरोवन दिली म्हजेशी. तिचें नांव विणी जोस, त्रिचूर कोची केरळा हांगा सोडली ती. 2004 ह्या वर्साक एक्सपोजिशनाक ही वस्तोरी खूब दुयेंत आसली. तिका रेमाटीक आर्थरायटीस जावन डॉक्टरान तिका इतली तिची गंभीर परिस्थिती आसली, तिचे लागीं हालूंक जायनासलें, चलूंक जायनासलें, कांयच करूंक जायनासलें. आनी 1 वर्स पासून तिका डॉक्टरांनी वैजांनी एके भशेन सांगून दिल्लें की 1 वर्स पासून तिच्यांनी तशीच जिवंक जातली, उपरांत ती सोंपतली म्हूण. पूण त्या वर्साक 2004 ह्या वर्सा एक्सपोजिशन लागीं पावलें म्हूण तिका एक काळजान तिच्या उमेद भोगली की भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचें दर्शन घेवंक गेली जाल्यार ताचे मजतीन देवा लागीं मागल्यार आपूण बरी जावंक जातली म्हूण. सुमार 800 किलोमीटर ही वस्तोरी आपल्या घरकाराक आनी दुसऱ्या कुटुंबाक मारुती 800 कोची तावन ती ट्रॅवल केली ताणें. आनी आमी जाणा मारुती 800 तुका स्पेस मेळना तितलो फॅमिलीक भोंवपाक. आनी ती आयली. कितले कोश्ट तिणें काडले. हांगासर येतूच तिका व्हिलचॅराचेर पळोवन सगळींच अजाप जाली, इतली असोक्त ती जाल्ली. पूण जेन्ना तिणें जायतें बरयलां, पूण हांव शॉर्ट करून सांगता. पूण जेन्ना ती भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची रॅलिकांक उमो घेवंक गेली आपल्या कुटुंबा बरोबर, तिणें खरेपणी वेचे आदीं तिणें जायतें आयकल्लें. ती सांगता नॅगेटीव आयकल्लें की ही भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची कूड न्हय, तें फेक, तें बेश्टें फ्रॉड तें अशें. पूण तिणें आपल्या मनांत म्हणलें ना, अशें जावं नजो. ही भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची रियल कूड सारकी. आनीक देव प्रूव करतलो म्हाका बरी करून. हिचो उमो घेयल्या उपरांत.
आनी ती आयली तेन्ना ती म्हणूंक लागली आपणें पळयलें कूड घामिल्या भितर आरशांत आसा ती तुमी जाणात भितर घामिल्या आपणाकूय कितें बोगलें म्हणूंक लागली आनी थंय तावन थोडो वेळ सारल्या उपरांत गेल्या उपरांत घरा गेल्या उपरांत ती खंयसर हांगासर खंय इगोर्जेंत रावताली कोयतांत वो इगोर्जेंत कितें गेल्या उपरांत त्या दिसा ती उबी जाली चलूंक लागली त्या दिसा सावन आयज मेरेन ह्याय 5 तारखेर ती येवची आसली येवन गेली दिसता म्हाका मेळूंक ना त्या दिसा 5 तारखेर ती एक्सपोजिशनाक परतून ह्याय वर्साक 20 वर्सां जालीं बरी आहा ही ओचोरियां तिचें सवें घडली ती एके भाशेन दुयेंत जावन तिका समाजाचे देगेक उडयलोली वैजांनी सगळ्यांनी सांडलोली देवान तिका सांडूंक ना भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची ही मोजत तिणें मागली आनी देव तिका पावलो भयणी बाबांनो आयच्या पयल्या वाचपांत देव आमकां उगडास करता की हांव तुमकां सांडिना तुमचे परिस्थितींत हांव तुमकां भेटूंक येता आनी तुमकां पातकाक लागून वो दुसऱ्या कांय कारणाक लागून तुमी देगेक पडल्यांत जाल्यार समाजाच्या कुशीक पडल्यांत जाल्यार भियेनाकात म्हजेर विस्वास दवरात हांव तुमकां परतून हाडटां आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां आपल्या शिसां वरवीं हेंच आमंत्रण करता जेजू पयले सुवातेर आपली शिकोवण 2 भाग आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटात पयलो भाग जेजू उगडास करता आपल्या आपोस्लांक की तुमीच देगेर आसात तुमचो भावार्थ गोट ना तेन्ना तुमी देगेक पडलोले कशे तुमी म्हजें उतर जियेनात तेन्ना म्हजें शिकोवण जियेनात तेन्ना तुमी देगेक पडलोल्या भाशेन तुमी म्हजे फाटल्यान येनात तेन्ना म्हजी बरी खबर मानून घेनात तेन्ना तुमी समाजाचे देगेक पडलोले कशे तुमी पिडा रोग भोगतात तेन्ना जावं कुडीचो पिडा रोग जावं पातकाक लागून ओतम्याचो पिडा रोग भोगतात तेन्ना तुमी समाजाचे देगेक पडलोले कशे देखून तुमी म्हजेशी येयात हांव तुमकां बरें कोत्तां आय वील मेक यू होल हांव तुमकां म्हज्या वेंगेंत घेतां आनी म्हजेशी रावून म्हजें उतर आयकात म्हजें उतर तुमच्या काळजांत रिगूं दी म्हजी खूब बरी खबर तुमी अनुभवात एक्सपिरियन्स द गूड न्यूज तुमी तुमच्या कुडीचो तशेंच ओतम्याचो पिडा रोग म्हजेशी येवन बरें जायात आनी उपरांत हांव तुमकां पाठयतां समाजाचे देगेक आसलोल्यांक तांचे सवें दया दाखोवंक तांकां म्हजेशी हाडूंक तांकां बरें करूंक तांकां ती बरी खबर परगटूंक तांकां तांच्या अशक्तायेन तांच्या किरकोळपणान तांकां आदार दिवंक हांव तुमकां पाठयतां हेंच आमकां इजेस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतूय मेळटा आयचें पयलें वाचप आमी इजेस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचलां 30वो हावेसवर तो पूण आमी फुडें गेले जाल्यार 50 आनी 4 हावेसवर आमी पळयलो जाल्यार थंयसर दुसरे वळींत आमकां मेळटा देव म्हणटा तुमी म्हजी सोडवण अणभवल्या उपरांत तुमी रिस्टोर जाल्या उपरांत वन्स आय रिस्टोर यू बॅक जेरुसलेम हें केल्या उपरांत तुमी कितें करूंक जाय तुमी तुमचें टेंट्स तुमी तुमचें तोंबू रुंद करूंक जाय आनी सगळ्यांक भितर घेवंक जाय दुसऱ्यांक भितर घेवंक जाय तुमी हो अनुभव दुसऱ्यांक दिवंक जाय तुमी भयणी बाबांनो आयज तोच देव जे इस्रायल पोरजेक सांगतालो आपोस्लांक सांगतालो तें आमकांय सांगता तुमी म्हजेशी येयात म्हजें जिवीत अनुभवात आनी तुमचें काळीज रुंद करात तुमचें जिवीत विशाळ करात तुमचें मन तुमची नदर दयाळ जावं दी सगळ्या सवें गो बियॉन्ड वॉट यू आर सपोज टू डू आमी जायते पावटी कितें कोत्ता आमी जायते पावटी आमकां दिल्लो वावर तितलोच कोत्ता देव म्हणटा ना ताचे ओन भायर वच
तूं एक टिचर जाल्यार तुका शिकोवपाचो इतलोच कायदो आसा, गो बियॉन्ड दॅट, तुजें रुंद कोर काळीज, देगेक आसलेल्या भुरग्यां सोबे दुसऱ्यां सोबे पाव तांकां. तूं एक नर्स जाल्यार, एक डॉक्टर जाल्यार तुजो इतलीच ड्युटी आसा, गो बियॉन्ड दॅट, रुंद कोर तुजें काळीज, विशाळ जावं दी, दोयाळ जा, उदीक मोगाळ जा, पाव सगळ्यांक पाव, गो बियॉन्ड. ते भाशेन आमी आमच्या जिवितांत करूं. भाग्यवंत आमरोज, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर आनी जायतीं भाग्यवंतां आमकां आदार करतात. तर ह्या आयच्या मिसांत आमी वांटो घेतना हे वस्तुरे भाशेन विनी जोस हिचे भाशेन आमचे भावार्थांत आमी गोड जावं आनी विशाळ मोनाची दुसऱ्या सोबे जावंक आमकां त्याच देवाची कृपा आनी बळ मागुया.